बेनोडे बाळी वाठारात रातचे वेळार कांय जाण कासाक गेल्ले। तांचे हे भोंवडे वेळार राम गांवकर ह्या मनशाचेर एका रानदुकरान हल्लो केल्ल्यान ताका मरण आयले। हाचे आदी जायत्या लोकांक कासाक गेल्ले कडेन दुखापत जाल्या अशें थळावे सांगतात। आज आमी आसात ते बेनोडे आसात आनी बेनोडे एक इन्सिडेंट जाले कडेन आसा तो म्हणले जाल्यार एक दुकरान जो मनीस काजू गेल्लो काजू सकाळपाक थंय दुकरान ताका मारलो आनीक सोणेन ताका पिनोन काडलो आनी ताका जेन्ना बाळ्ळी PSC बाळ्ळी हेल्थां हाडलो त्या टायमार डॉक्टरान ताका मेलो म्हूण घोशीत केलो। म्हणल्यार एक कुंकळे पुलिसांनी अननॅचरल डेथ UD म्हूण सद्याक केस रेजिस्टर केले कडेन आसा। जे इन्फॉर्मेशन त्या बेनोड्या ह्या गांवांतल्यान मेळ्ळा ते गांवच्या लोकांनी सांगले कडेन आसा आमकां की हे दुकरान मारून मेल खरो पूण हे तो काजू सकाळपाक गेलो ना तो गेलेलो ते खुबशे जाण आसात हे भोंवणी घालताले आनी हे भोंवणी घालता आसतना दुकर खंय तरी चाळवले आनी तेणी एका येवन जे आपल्याले तोंडान पळय ताका खेचलो तो सोमतोच ऑन द स्पॉट एक्सपायर्ड जालो। हें इन्फॉर्मेशन जें आसा ह्या गांवच्या लोकांनी दिले कडेन आसा। ही एकूय घडणूक न्हू, हेज पयलीं ह्याच गांवांत कितल्योश्यो घडणूक जाले कडेन आसा। वर्स जावचे पयलीं हो दुसरो इन्सिडेंट जाले कडेन आसा। हेज पयलीं भोंवणे गेले कडेनच कोणाला तरी फार त्या एकट्या लागलो आनी तो आज पर्यंत त्या हातुणाचेर आजुनूय तो थंयच आसा, घरा कडेनच आसा बेडीचेर। म्हणटकीर हे इन्सिडेंट जाल्यात हे असली जातात ते गांवचे लोक म्हणटात, जे बरे शिकलेले आनी बरे मागपी लोक आसात ते म्हणटात की हेजेर खंय तरी कारवाय जावपाक जाय म्हणून। कित्याक आज गांवांक इतलो शोकाकूळ पसरला की ह्या गांवांक रावपाची ना म्हणटा ते आतां। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी सानिका नागवेकर।